पित्याचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्गाची रणीय उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू ममूक फाव जाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हा पासो देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणा वरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाला बुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देण म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. क्रिस्तते मोगाच्या भावानो भयणीनो तरणाट्या तरणाटेनो आनी भुरग्यांनो एक नवो दीस देवाक अर्घ होगलाप दिवन देवाच्या उतराचेर नियाळ करून आमी सुरू करूंक आशेता. आमी सर्वां नीज जावन भागी कित्याक देवान आमकां आमचो सुजीव वर्तें दान जावन फावो केला. आमकां आनी एक दीस पळोवचें भाग फावो केला. देवाचें उतारच आमकां सांगता धर्म दुतांची कृत्यां 2 अध्याय 17व्या वळींतावन देवाचें उतार आमकां सांगता सगळ्या मनशा कुळाचेर हांव म्हजो प्रेरक आत्मो धाडटलो आनी तुमचे पूत आनी धुवो प्रवाद करतले. तुमची तरणाटी दर्शनां देखतली आनी तुमच्या म्हाताऱ्यांक स्वप्नां पडटली. खरेंच म्हज्या साकरणींचेर सयत त्या दिसांनी हांव म्हजो प्रेरक आत्मो धाडटलो आनी ती प्रवाद करतली. मोगाचोनो बो सुविंचनार देवाचे उतार आमी आयकले कितें म्हळ्यार पवित्र आत्मो जो जेजून आमकां बसायल्लो, पवित्र आत्मो जो बाप्तिस्माच्या सक्रामेंताद्वारे आमी आपणायल्लो, पवित्र आत्मो जो बिस्पाच्या हाताखाल क्रिसमसाचो सक्रामेंत आमी घेताना आमचे थंय तो थीर जाल्लो पवित्र आत्मो मोगाच्यानो आमच्या समेस्तांच्या जिवितांत महान रुपान दिसान दीस कामां करूंक आशेता. इतलेंच की आमी आमची काळजां आमचें जिवीत पवित्र आत्म्या खातीर उक्तें दवरून आमचो सगळो दीस आमचें सगळें जिवीतच पवित्र आत्म्याक समर्पण दिसाच्या सुरवेरच पवित्र आत्म्याक समर्पण पवित्र आत्म्याची सासाय आनी कुमोक आयचो हो दीस जियोंक आमी मागलें जाल्यार खंडीत जावन पवित्र आत्मो आयच्या दिसाची हर एक घडी आनी आमच्या सगळ्या जिविताची हर एक घडी पवित्र आत्मोच सांबाळटलो. मात्र न्ही पवित्र आत्मो ताच्या ध्यानांनी आमकां नेटयतलो. आमी देवाचें उतार आयकलें की तुमचे पूत आनी धुवो प्रवाद करतले. वय आमी कोण आवय बापय हांगासर आसाव जेजूची स्तुती करून हो दीस सुरू करूंक आमी आशेताव. आमी आमच्या भुरग्यांक शिकोवन दिवंक फावो की तांणी उठुल्ल्या कुडले बापाचें नांव खाण पवित्र आत्म्याक तांणी लालेजे आशेजे. पवित्र आत्म्याक एक ल्हानशें मागणें केलें जाल्यार तांकांच तांणी संपूर्ण तरान तांचो सगळो दीस तांचें सगळें जिवीत पवित्र आत्म्याच्या सक्तेतें बळातें कृपेतें समर्पण दिवन जर तर आमच्यो पूत आमच्यो धुवो तांचो दीस सुरू करतीत जाल्यार पवित्र आत्मोस तांचो दीस चलोवन व्हरतलो. जैत्यवंत रुपार तितलेंच न्ही पवित्र आत्मो आमच्या भुरग्यांक ताच्या देण्यांनी प्रत्येक तरान प्रवाद करच्या देण्यांनी गिफ्ट ऑफ प्रॉफेसी आमी म्हणटा. पवित्र आत्मो आमकां बसायता तुमचे पूत आनी धुवो प्रवाद करतले म्हळ्यार
प्रोफेसी करचें देणे, प्रवाद करचें देणे पवित्र आत्मो आमच्या भुरग्यांक दिवंक आशेता. इतलेंच की आमच्या भुरग्यांनी त्या पवित्र आत्म्याक आशे जय, लाले जय, ताने जय, बुके जय. तशेंच मोगाच्यानो पवित्र आत्मो सर्वांक हजर आसा. आतां ह्या घडये जावंक पुरो तुमचे पैकी मस्त जाणां प्रायस्त मतारी तुमी वो दीस देवाक अर्गां दिवन देवाच्या उतराचेर नियाळ करून ह्या घडये सुरू करून आसात. आनी देवाचें उतर आमकां कितें सांगता? आनी तुमच्या म्हाताऱ्यांक स्वप्नां पडटलीं. मोगाच्यान आमी जाणाव लुकाच्या वांजेलांत सांज जुजेक हर एक पावटी आंज बडवो स्वप्नांत येवन सांगता तुवें बेथलेहमांतावन इजिप्टाक वचा जाय. आनी कुडले जुजे त्या स्वप्नांत कितें ताणें आयकल्लें तें पात येवन तो मरियमायक आनी जेजूक घेवन इजिप्ताक पळोवन वता. आनी देवाचें उतर आमकां सांगता तुमच्या म्हाताऱ्यांक स्वप्नां पडटलीं. वय ही स्वप्नां आत्मीक संगत्यो कळोवच्यो तसलीं स्वप्नां. तर तुमचे पैकी कोणायकी प्रायस्त मनशांक भावांक आनी भयणींक आत्मीक स्वप्नां पडटात जाल्यार हें एक देवाचें देणें मोगाच्यानो. हें आमी आपणावया, देवाक आमी अर्गां दिवया. आनी आमी कुमसाराक वेताना जर तर आमकां आत्मीक स्वप्नां पडलीं जाल्यार पवित्र आत्म्याच्या बळान ती आमच्या कॉन्फेसरा लागीं आमी सांगया. आमकां आत्मीक डिरेक्टर आसा जाल्यार आमच्या आत्मीक डिरेक्टरा लागीं आमी सांगून आमच्या आत्मीक जिणेंत आमी वाडावळ जोडया. तितलेंच न्ही, देवाचें उतर आमकां सांगता खरेंच म्हज्या साकरणींचेर सयत त्या दिसांनी हांव म्हजो प्रेरक आत्मो धाडटलो. तशें म्हळ्यार मोगाच्यानो प्रेरक आत्म्याची देणी आनी फळां सोमेस्तांक ती हजर आसात. कितल्या चड मापान आमी प्रेरीत आत्म्याच्या देण्यांक फळांक आमी आशेता तितल्या चड मापान देवाचो आत्मो ताची फळां आमकां फावो करता मोगाच्यानो. आनी देवाची आत्म्याची फळां आमकां गालात घरांक बरयल्या पत्रांत उगडापी केल्यांत गालात घरांक बरयल्या पत्र मोगाच्यानो 5वो अध्याय 22व्या वळींत आमी वाचता. पूण आत्म्याचें फळ हें मोग, संतोष, समाधान, सोंसणीकाय, दयाळाय, बरेपण, विश्वासीपण, भोळेपण, स्वादमान. वय मोगाच्यानो 9 फळां पवित्र आत्म्यान आमकां बसयल्यात. आमी दिसान दीस ह्या 9 फळां आमी आशेल्यां जाल्यार, थानेल्यां जाल्यार, बुकेल्यां जाल्यार सकास पवित्र आत्मो ताच्या ह्या अपुरबायेच्या फळांक मोग जर तर आमच्या जिवितांत आमकां मोग करूंक कस जातात, मोग अनभोगसूंक कस जातात. आमी पवित्र आत्म्याक लाले जय, बुके जय, थाने जय. त्यातलो पवित्र आत्मो आमकां देवाचो मोग अनभोगसूंक आनी एकामेकाचो मोग अनभोगसूंक आनी मोग करूंक आमकां कृपा दितलो. संतोष आमकां आमच्या जिवितांत संतोष जाय मोगाच्यानो. जेजून सांगला जुवांच्या वांजेलांत तुमचो संतोष संपूर्ण जावच्या खातीर हांव म्हजी उतरां उलोवन आसा. वय देवाचें उतार कितल्या चड मापान आमी वाचता, नियाळ करता, तें उतार आमी उत्सान सांगता तितल्या चड मापान देवाचें पवित्र आत्म्याचें फळ संतोष आमचें जातलें. तशेंच समाधान आमकां जाय. आमच्या जिविताच्या हर एका घडये आमकां समाधानाची मस्त गरज आसा. आमचें समाधान बिगडता केदाळा आमी ल्हानशे संगती खातीर झगडटा, आर्ग्युमेंट करता. मोगाच्यानो आमी देवाच्या आत्म्याच्या समाधानाच्या फळा खातीर मागया. जर तर आमचें समाधान सुलाबायेन बिगडता जाल्यार आमी समाधाना खातीर मागया. देवाचें समाधान आमी आपणावया. तशेंच सोंसणीकाय आमचें दिसपडतें जिवीत संतोषान आमी जिये जाय जाल्यार आमकां सोंसणीकायेची गरज आसा. जावंक पुरो आमचीं भुरगीं आमचें उतर आयकनात आमकां आमची सोंसणीकाय बिगडता तर आमी आमच्या भुरग्यां खातीर देवाच्या आत्म्या लागीं मागया
तांकां एक समाधानाचें काळीज, वडिलांचे उतार आयकोनचें काळीज आत्मो तांकां फावो करून दी आनी आमकां तस्सो पवित्र आत्मो सोंसणीकाय फावो करून दी. तर ही 4 फळां आयच्या दिसा आमी विशेश तरान मागया. मोग, संतोष, समाधान, सोंसणीकाय देवाचो आत्मो आमकां फावो करून दी. आनी आयचो हो दीस आनी आमचें सगळें जिवीतच वर्त्या मोगाचें, वर्त्या संतोषाचें, वर्त्या समाधानाचें आनी सोंसणीकायेचें तस्सो पवित्र आत्मो करून दी म्हणून आमी मागया. आतां आमी गायनांत भाग घेवया. आवडता येसोव्या वडवी तुझी गाता, तुझे नाव वाकता तुझो मोगनी आटा, तुका हरसिता येदन्या. तुका नाव वाडता येसोव्या वडवी तुझी गाता, तुझे नाव वाकता तुझो मोगनी आटा, तुका हरसिता येदन्या. तुका नाव वाडता येसोव्या वडवी तुझी गाता. सुनी संसार तुवें रचलोय, फुलां फळांनी नेटय, विविध रचना मदलो मनशा उंच बारलोय, तुझ्या सारक्या रुपीत केलय. तुका नाव वाडता येसोव्या वडवी तुझी गाता, तुझे नाव वाकता तुझो मोगनी आटा, तुका हरसिता येदन्या. तुका नाव वाडता येसोव्या वडवी तुझी गाता. म्हाका जिवीत तुवें दिलें, मोगाळ कुटुंब फावो केलें, क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जन्म दिवन वागलें, जीवन पावन केलें. तुका नाव वाडता येसोव्या वडवी तुझी गाता, तुझे नाव वाकता तुझो मोगनी आटा, तुका हरसिता येदन्या. तुका नाव वाडता येसोव्या वडवी तुझी गाता, तुझे नाव वाकता तुझो मोगनी आटा, तुका हरसिता येदन्या. तुका नाव वाडता येसोव्या वडवी तुझी गाता. प्रेज द लॉर्ड. ज्योती म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, फाटल्या 1 वर्स जावन हांव कामाच्या सोदनेर आशिल्ली. कितलीं कामां सोदल्यारी म्हाका काम मेळनातिल्लें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 9:9, किर्तनांत अध्याय 18:2, किर्तनांत अध्याय 46:1. हांव सदांच कळनासतना उसार नासल्लीं. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं 3:15 ते 4 वरां पर्यंत सदांच कळनासतना दिंबेर पडोवन हांव म्हाका एक काम फावो कर देवा म्हणून मागोन आशिल्लीं. आजा पितरान म्हणल्या बरी म्हाका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. देवाच्यान असाध्य जावचें कितेंच ना म्हणून म्हाका ह्या द्वारी कळून आयलां. एदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 45:2. हांव तुजे मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काश्याच्या दाराची फूड करतलो आनी लोकडाचे अडंबे मोडून उडयतलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या फ्रेंडाची साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा म्हज्या फ्रेंडाचो मेडिकल रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना सदांच उसार नासल्लीं. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान ताचो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांव आनी तें सदांच मागोन आसल्यां. आज पितरान म्हणल्यार बरी आतां ताचो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. कांयच प्रॉब्लेम ताका ना. ताच्या जिवितांत धन्यदेवान केल्ल्या आजापा खातीर हांव धन्यदेवा लागीं काळजंतावन अर्घां दितां. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 21 वर्स 31. गोड्याक झुजाच्या दिसा पासत आयतो केला पूण जैत सर्वेस्पराचे. Psalm 46. देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ, कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भूंय कांपात जाल्यारी, दोंगर दर्याचे गुंडायेन पडतीत जाल्यारी, दर्याचे उदक गरजून फेणात जाल्यारी, आनी ताचे उसांबळायेर दोंगर तरतरतीत जाल्यारी, आमी भियोंची नाव. दळपराचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचे खोटे. एक न्हंय आसा, तिचे फांटे देवाच्या शहरात, परमेश्वराच्या पवित्र निवासात संतोष हाडतात. देव शहरांत आसा, ते हालचे ना. दीस उदेताना देव ताच्या आदाराक येता. राष्ट्रांत थरथरतात, राजवटा दंडळटात. ताचो ताळो गरजता, पृथ्वी विरोन वेता. दळपराचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचे खोटे. येया सर्वेस्पराची कृत्या पळया, पृथ्वेर ताणें केल्यांत विस्मिता. प्रेज द लॉर्ड. लविटा म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका एक एग्जाम बरोवंक आसली आनी त्या टेस्टांत हांवें पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नासलीं. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना धिंबेर पडोवन मागोन आसलीं. आज पितरान म्हणल्यार बरी हांव त्या टेस्टांत पास जावन म्हाका युनायटेड किंगडमांत एक बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्यदेवाक हांव काळजंतावन अर्घां दितां. साम चॅप्टर 10 वर्स 17. सर्वेस्परा दुबळ्या धाकट्यांचे मागणे तूं आयकताय, तांच्या काळजांक तूं बोळ दिताय, तांकां तूं कान दिताय. प्रेज द लॉर्ड. लविना डिसोजा म्हणली बहीण आपल्या धुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या धुवेक आपली 10व्या क्लासीची एग्जाम बरोवंक आसली आनी त्या फायनल एग्जामांत ताणें बरे मार्क्स काडून पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नासली. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसलीं. आजा पितरान म्हणल्यार बरी ते आतां बऱ्या पर्सेंटेजांनी पास जाला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या दुवेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्यदेवाक हांव काळजंतावन अर्घां दितां. जेरमाया चॅप्टर 29 वर्स 12. तुमी म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो. सर्गीच्या बापा तुका आमी अर्घां दिता. तुवें आमकां नवो दीस फावो केलाय. आयचो हो दीस मोगा काल, संतोषा काल, समाधाने काल, सोसणिकाय काल करसूंक तूं आमकां सुमेस्तांक तुज्याच पुता जेजूच्या पवित्र आत्म्यान नेठय बापा. बापा आयचो हो दीस, आयच्या दिसाच्यो सोर आमच्यो जबाबदाऱ्यो, सोर आमच्यो राटावळ्यो, सोर आमचें काम आमी पवित्र आत्म्याच्या सत्तेतें, बोळातें, कृपेतें समर्पण दिवन आमी मागता. अब्बा बापा नेठे तूं आमच्या हर एकल्याचें जिवीत, आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचें जिवीत तुज्या विशेष मोगान, तुज्या विशेष बेसावांनी आमचे कुटुंबाचें जिवीत तूं सांबाळ. आमच्या कुटुंबांनी कोण पिडेस्तां आसात, प्रायस्तां आसात, तांकां पिडेस्तांक जेजूच्या आमोलीक घायनी नेटोवन तूं बरी भलायकी दी. कोण प्रायाचे समस्यांचे फूड करन आसात
जेजू तांकां तुज्या स्पिरिताची सकत बोळ कुरपा तूं फावो कर. ये अब्बा बापा आमचे मागणे आयक आनी आयचो दीस आमकां सुमेस्तांक तुज्या बेसांवांनी भरलो तो दीस कर. आयचो दीस आमकां सुमेस्तांक मोगाचो संतोशाचो समाधानाचो आनी सोसणेकायचो कर म्हूण आमी मागता जेजूच्याच नांवान मरिय मायाच्या विनतेन सांत पाद्रे पियो सांत ट्रिज ऑफ कलकत्ताच्या विनतेन आमेन. प्रेज द लॉर्ड. मोगाचेनो आयच्यो कळवण्यो ह्या परी आसात. आज विशेष रितीन पवित्र साक्रामेंताच्या विशेष आराधना वेळार हर एका कुटुंबा खातीर विशेष मागणे आसतले. तुमच्या कुटुंबांत इराराय बेजाराय असमाधान नाना तराच्या बंदखण्यांत तुमी सांपडल्यात जाल्यार तुमची नांवां ह्या नंबराचेर घालयेत. देव आमकां सर्वांकी पवित्र साक्रामेंताच्या आराधनाद्वारे आशिर्वादांनी भरून दी. तशेंच मोगाचेनो सेंट लॉरेन्स बेसिलिका आत्तूर कारकाळा मांडून हाडटा रातीची जागरण नायट विजील. ह्याच शनिवारा 7 तारखेर रातीच्या 8 वरां थावन सकाळीच्या 6 वरां पर्यंत ही नायट विजील आसतली. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. ब्रदर प्रकाश डिसोजा त्या सुवातेर हजर आसतलो. समयाची दैवीक आशिर्वादां ह्या एका रातीच्या जागरणेद्वारे आमी जोडून घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. क्लेडर म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशयता. तो म्हणटा म्हज्या एकाडेमीक एग्जामांत हांवें बरे मार्क्स काडून पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दिसांनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासलो. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र साक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागो नासलो. आज्या पितरान म्हणल्यार बरी हांव म्हज्या क्लासींत 4th रँक मार्क्सांनी पास जालां. येदे व्हडले आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 65 वर्स 24. तांणी उलो मारचे आदी हांव तांकां जाप दितलो. ती उलोवन आसतनाच हांव आयकतलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली दोगा धुवांची साक्ष दिवंक आशयता. ती म्हणटा म्हज्या दोगांय धुवांक काम मेळोंक आसलें आनी ते कामाची सोदनेर आसली. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना म्हज्या भुरग्या सांगाता उसार नासली. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र साक्रामेंताच्या आराधना वेळार साक्रामेंतांत आसलेल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना सदांच म्हज्या भुरग्यांक एक काम फावो कर देवा म्हणून मागो नासली. आज्या पितरान म्हणल्यार बरी म्हज्या दोगांय भुरग्यांक एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जाला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या भुरग्यांच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 77 वर्स 1. देवाक हांव उलो मारतां, हांव देवाक उलो मारतां आनी तो म्हाका आयकता. प्रेज द लॉर्ड. अँटोनी लुईस म्हणलो भाव बडकळतावन आपल्या दुवेची साक्ष दिवंक आशयता. तो म्हणटा म्हजें धूव अन्विटा लुईस हे 10व्या क्लासीन शिकोन आसलें. ताच्या बोर्ड एग्जामांत ताणें बरें शिकोन बरे मार्क्स काडचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाचीं उतरां हांव आनी म्हजीं कुटुंबादारां सदांच कळनासतना उसार नासलीं हांव. तशेंच पवित्र साक्रामेंताच्या आराधना वेळार साक्रामेंतांत आसलेल्या सुवादीक जेजू लागीं आमी कळनासतना सदांच मागो नासलीं हांव. आज्या पितरान म्हणल्यार बरी तें आतां 93% मार्क्सान पास जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या दुवेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ कश्ट आखंतच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशयता. ती म्हणटा म्हज्या पुताचें एक प्रोजेक्ट लॉन्च आसलें. तशेंच ताका एक प्रमोशन मेळचे खातीर हांव जबार तेंपातावन मागो नासली. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजो पूत सदांच कळनासतना उसार नासलीं हांव. आज्या पितरान म्हणल्यार बरी ताचे प्रोजेक्ट लॉन्च बऱ्या तरान जावन ताका प्रमोशन मेळ्ळां. आमी सदांच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र साक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेतले हांव. साक्रामेंतांत आसलेल्या जेजू मारिफात सगळें साध्य म्हणून आमकां ह्या द्वारी कळोन आयलां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां.
Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंतांक तो ससनाक विसरना, दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना.